आजच्या या सुंदरशा कार्यक्रमाला उपस्थित आमचे मित्र मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर रिव्हर नॅव्हिगेशन बाब सुभाष फळदेसाय, आमचे मित्र सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार, तसेच झेडपी बाब संदीप, रेश मागोची सरपंच बाब सुष्मिता पेडणेकर, तसेच पेंदी फ्रांकचो सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, RNDचो आमचो बाब भोसले, तसेच हांगा जमिल्ले सगळे उपस्थित ह्या माचेर आशिल्ले पंच मेंबर उपस्थित, हांगा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया पत्रकार भाव आनी भयणीनो, सविस्तर म्हाका दिसता केदारान सारके प्रोजेक्टा बाबतींत सांगला. एक म्हणल्यार ही जेटी पोर्तुगेज तेंपा वयल्यान आतां पयली जाल्यार नंबर ऑफ पॅसेंजर्स ट्रॅव्हलिंग फक्त आमच्या 2 मतदारसंघाचे न्ही जाल्यार विविध पर्यटक जावं बाकीच्या मतदारसंघाचे जावं सकाळी ऑफिस टायमींग जावं स्कूल टायमींग जावं ही सुविधा वापरतात. खूब जाणांक बरें पडटा कित्याक रोखडेच पावले पणजे बस स्टँड लागना आनी पावले जाल्यार डायरेक्ट सिटीन पावले. खूब जाण गव्हर्मेंटाक काम करता की डायरेक्ट हांगा गाडी दवरतात, थंय क्रॉस करतात आनी थंय रोखडीच गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वतात. ही सुविधा एकादी लोकांक कळना पूण ही खूब म्हत्वाची सुविधा दवरिल्ली आसता आनी ताज्या खातीर भोसले बाबा कडेन आमचें खुबदां उलोवप जाता की बाबा फेरी वाडय नाल्यार आनी कितें आसा. हे लोकांचे परत विशय जे येतात ते आमी मांडत आसता आनी हो विशय जेन्ना आमच्या मित्रा बरोबर जेन्ना मांडलो सुभाष फळदेसाय बाबा बरोबर, हातूंत ताणें रोखडेंच इमिजिएटली एक्शन घेवपाक ताणें घेतलें. केदार आनी आमचे मतदारसंघ तेकिल्ले आसा, भाव मतदारसंघ दोगांचे बाउंड्री कॉमन आसा. स्वप्नील आमचो सरपंच आसा ताजी स्वताचो वॉर्ड ह्या बाउंड्रीक तेकता, तसोच हांगाच्यान रेश मागोस सुरू जाता आनी ताज्या खातीर दोगांचे रिक्वायरमेंट्स जे कॉमन असतात तातूंत हे ब्युटिफिकेशन जावप, एम्युनिटीज जावप, टॉयलेट दिवप, इल्युमिनेशन करप, जे रिक्वायरमेंट आशिल्ले जे सर्वसामान्य मनशाक सुविधा हेतून मेळटले ते म्हाका दिसता आज इनॉग्रेट जावन जाता इतले बेगीन तांचे करपाचे आसतले. तातूंत तुमी सगळ्यांनी केदाराक तशेंच सुभाषाक म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताळयो मारपा जाय की ताणें विशय जो मांडलो असेंब्लीन तो विशय फटाफट बाब सुभाषान घेतलो आनी आज अस्तित्वात हाडपाक काम सुरू जाता. अशें खंयची खातीं आसा अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचें एकूच आसा की विशय जे येतात ते तडीक लावप आनी ताज्या खातीर डेव्हलपमेंटाची गाडी ह्या दिसांनी असेंब्ली चलता आसतना मुख्यमंत्र्यान सविस्तर सांगलां डबल इंजीन सरकार आनी गोंयचें सरकार कशें एका बरोबर काम करता सगळ्या खात्यांनी. तशेंच ज्या तरेन आमी स्वताचे डिपार्टमेंट्स एकटो मंत्री सांबाळटा. फेरी हांगाच्यान पळयतकर सुंदरशें गोंया भितर सुंदरशें आमी हो बेतीमचो जागो आनी ते सुंदरशे बेतीमच्या जाग्यान कॅपिटल सिटी कनेक्ट करपी सुंदरश्यो ट्रेडिशनल फेरी बोट्स हे सगळ्यांक कळना आनी ताजो म्हत्व कळटा. जे भायले येतात पर्यटक जे येतात ते फेरी बोट पळयतकर म्हणटा अरे वा गोंया आनी कितें चल्लां काय म्हणून. आनी आमी हांगा डेली रावन आमकां एकदां कळना जी सुविधा दिल्ली आसा ताजो वालोर कितें आसा काय म्हणून. आज जेटी जातली, ब्युटिफिकेशन जातलें, टॉयलेट जातलें, इल्युमिनेशन जातलें. म्हजो एकूच आव्हान आसा आनी उलो आसा की जे करता सरकार ते सांबाळपाचें आपआपल्या नागरिकाचें काम आनी कर्तव्य आसा अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक ताणें स्वता सांबाळ्ळें आपलें घर कशें जाल्यार सगळें नॉर्मल उरता. आणि तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन कारण एक नव्या आमच्या जेटी ब्युटिफिकेशन सगळे तुमकां आयज इनॉग्रेट जावन मेळटलें. आमचे मदीं उपस्थित आसात बाब केदार वो ह्या मतदारसंघाचो आमदार, तशेंच तांकां सगळो पालो दिवपी आमचे मिनिस्टर, वन ऑफ दी फायनेस्ट मिनिस्टर इन गोवा गव्हर्मेंट मिस्टर रोहन खावटे, आनीक आमचे संदीप बाब, स्वप्नील, सुष्मिता, SNS सगळे खूब जाण SS आसात. भोसले साहेब हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पंचायत मंडळ, डेप्युटी सरपंच, उपस्थित आशिल्ले सगळे मिडिया आनीक सगळे आमचे बेतीचे आनीक पर्वरीचे सगळे नागरीक मोगा भाव भयणांनो, पयली सुवातेर हांव अभिनंदन करता केदाराचे आनी तांच्या सगळ्या पंचायत सदस्य आनी ZP आनी गेली 2 वर्सां फाटल्यान लागून हो जो नवो म्हणजे आमी आकार घेतात हो डेव्हलपमेंट हो विकास तांणी फॉलोअप कंटिन्युअसली केले नंतर हें खंय तरी पावलां. 2 फावटी आयली फायनान्सांतल्यान परत आयली फायल परत करचें पडटा, पूण तरी आसतना शेवटाक आयज आमी ताचें फावंडेशन घालें आनी हें फावंडेशन घाले नंतर म्हाका दिसता की 3 म्हयन्या भितर तें जावपाक जाय. आमचो कॉन्ट्रॅक्टरय तुमचो परिचयाचो आसा, बरो आसा, कारण जायतीं असलीं कामां जी उदकांतलीं भितरलीं कामां आसात ती ताणें परिपूर्ण केल्ली आसात. आमकां अपेक्षा आसा की त्याच फोर्सान त्याच नेटान तो ते करतलो. आयज हांगा कितें आसतलें तर हांगा एक स्वतंत्र टॉयलेट ब्लॉक्स आसतले
हांगा शेडी आसतले, एल्युमिनेशन आसतले, ह्या जेटीचे पूर्ण परत एक फावटी पुनर्बांधणी आसतली, म्हणटकच कसलेच प्रकारचे धोका कसलोच आसपाक जायना. फेरीचेर वयर चडटा आसतना फाटल्यान घेता आसतना हे सगळें कार्य आतां जातलेंच. एक बरो उजवाडी हांगा पडटलो, कारण पणजे सारक्या आणि पर्वरी सारक्या किंवा आमच्या सालिगांव मतदारसंघातले हे फक्त गोंयचे नासता, हो एक टुरिझम स्पॉट आसा. हांगा जे कॉम्प्युटर्स असतात ते 90% जरी आमचे असले तरी आसतना 10-20% हे भायले असतात आणि गोंयाचे पिक्चर घेऊन ते वतात, मेमोरायज करतात की गोंया भितर फेरी नावाची. कारण खुबशे स्टेटींनी अशे वॉटर तांकां फेरीज आणि बाकीचे बोट्स क्रूज केन्ना पळोवपाक मेळना. तांकां एक उमेद आसता, म्हणून तांकां तांची सफर आसा ती बरी जावची म्हणून आयज ही सुविधा आमी निर्माण करतात. आणि आमी पळयताले कितलीशींच वर्सां गेली, 20-30 वर्सां ह्योच ट्रेडिशनल कन्वेन्शनल फेरीज, त्योच फेरीज परत मोठा जावन तीच इंजीन तीच स्पीड आमकां नवें कांयच पळयलें ना. नवो जमानो आयिल्लो आसा, हायटेक फेरीज येवपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पयलो प्रयोग केलो तो रोरो फेरीज. म्हणजे ह्या वटच्यान येवपाचें कळ्ळें, रोल इन आनी रोल आउट. म्हणजे एवढच्यान भितर सरले त्या सायडीन भायर सरले, म्हणून ह्या फेरयेकय रावंड ना आणि भितर सरपी जी 4 व्हिलर आसतली 2 व्हिलर आसतली तांकांय रावंड मारपाक पडपाक जायना. जे 4 व्हिलर हांगा येता ते फुडल्यान भायर सरपाचे, म्हणजे बरो टायम सेव जाता. आणि आमी एक हायटेक म्हणजे ते बसपाची वेवस्था ह्यो सगळ्यो रोरो फेरीज केल्यो. आणि ताच्या नंतर कितें जालें तें खबर आसा तुमकां. आयज त्या रोरो फेरीचेर एका फेरीचेर 2 जाण कॅमेरामॅन लायिल्लेच आसात, पूण मातसो स्वता आपटून पडलो जाल्यार पळय फेरी कसली हाडली आसा. अशा पद्दतीची टिका जाता, कारण बरो डेव्हलपमेंट जाता ताका खंयच्यान तरी आडमेळी हाडपाच्यो आणि परत त्योच पयलींच्यो ट्रेडिशनल फेरी म्हणजे ह्यो चलोवपाची अशी प्रथा जावन पडली आसा. हांव तातूंत भितर कितें तरी ब्रेक घालून कितेंय कोणी कितेंय म्हणूनी, पूण फेरीचेर रोरो फेरीचेर वचपी प्रत्येक पॅसेंजर जर ताची मुलाखत घेतली जर जाय जाल्यार तुमकां दिसतलें की एक बरी टॅक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा आणि आमकां बरें कन्विनियन्स खातीर हाडलेली आसा, म्हणजे बांदपाक दिल्ली आसा. ही जेन्ना व्यवस्थीत हो रॅम्प जातलो, हांगा सुविधा निर्माण जातल्यो, त्याच वेळाचेर मातश्यो फास्टेस्ट फेरी चड व्हडल्यो रूंद आसतल्यो आणि एकाच बरोबर चड पॅसेंजर वचपाक शकतले. आयज समज 100 पॅसेंजर वता जाल्यार फुडल्या फावटी येता त्या फेरीन आमी 200 पॅसेंजर व्हरतले, लोड कमी जातलो. जेन्ना इनकन्विनियन्स आसा तेन्ना आपापले मार्ग घेवन खंय रस्त्यान बिस्त्यान वतात. जेन्ना बऱ्यो फेरीज हाडटकच म्हाका आय एम व्हेरी शुअर हातूंतल्यान आनीक 50% वाडटले, आमचे पॅसेंजर वाडटले, कारण सुविधा निर्माण जातली. आयज रस्त्यान वता ते हांगा येवपाक लागतले, मागीर एखादी वेळ परत एक फावटी कुचंबणा जातली, पूण आमी आसात. दुसरे नवे फेरीज हाडून घालून ताज्या काही व्हडल्यो फेरीज जर रूट बरो चलता जर जाय जाल्यार नव्यो फेरीज हाडपाक कांय प्रश्न हाडचो ना. एखादी वेळ रोरो फेरीज पसून हांगा जाय जाल्यार त्योय येतल्यो. म्हणटकच चड पॅसेंजराच्यो हायटेक फेरीज विथ कन्विनियन्स सेफ्टी हे सगळे म्हणजे रिडंडन्सी सगळे कामां भितर. आतां एक इंजीन बंद पडलें जर जाय जाल्यार आमकां चिंता आसा मागीर फुडें कशें वचप. डबल इंजीन फेरीज येतल्यो, डबल दी स्पीड येतली आणि हे जे डिस्टन्स आसा ते फास्टेस्ट कवर जातले आणि सगळ्याक कन्विनियन्सय मेळटले, सेफ्टी मेळटली. हे सगळें त्याच बरोबर आमचे कार्बन एमिशन जाता ती नवी जेन्ना इंजिनां येतली ती कार्बन एमिशनाचेर जे कार्बन फुटप्रिंट जातात ताचेरय आमकां नेचरय साल्वार करपाक जाय. अशा पद्दतीचे आमी फेरीज हाडपाक पळयतात. म्हणूनच आयज गोवा सरकार रोहनबाईन सांगलें तशें एकार एक बरे गोंयकाराच्या हिताचे निर्णय घेतात. तुम्ही पर्टिक्युलरली ह्या 15 दिसां भितर प्रत्येक दिवसाच्या शेवटाक जी आमची बिल्स येतात किंवा रिझोल्युशन जातात ती पळयात तुम्ही गोंयकाराच्या दृष्टिकोनांतल्यान कितली बरी आसात ती. आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊस 1972 सन आतापर्यंत कोणी ताचेर चिंतलेच ना की म्हजें घर आसा पूण तें घर मोडलें जर जाय बांदपाक म्हाका परवानगी आसा काय कितें, म्हजो चलो तें दुरुस्त करता जर जाय जाल्यार ताका कितलो खेपो गावचे पडटा, तें कितें सेटलमेंट आसा काय कितें, ताका TCP परवानगी दितली काय कितें, ताका कंस्ट्रक्शन लायसन मेळटलें काय कितें, ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान मुक्त करपा खातीर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या मुख्यमंत्र्यान बिल हाडलेलें आसा. जे 72 आमचे तेन्ना सर्वे जाल्ले आनी तुमचो एखादे वेळ स्ट्रक्चर थंय दिसता जर जाय जाल्यार तो परमनंट असो दवरलो, ताचो सेटलमेंट केलो आणि ती सुविधा तुमकां करून दिल्ली आसा. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमचे एक लॉंग पेंडींग रिक्वेस्ट आणि डिमांड म्हणजे म्हाजेच तर्फेन आणि तशेंच आमचे ऑनरेबल पोरवोरचे टुरिझम मिनिस्टर एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो की बेतीम फेरी रॅम्प जो आसा जे रेनोवेशन जावचें म्हणून. आनी आयज म्हाका दिसता खुशाल भोगता की आयज तो दीस आयिल्लो आसा. आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टर
सुभाष फळदेसाय सर यांच्यानी तो मान्य केला PWDच्या मार्फत आणि अप्रॉक्सिमेटली 75 लाखाचो हो एस्टिमेट जाल्लो आसा आणि हे रेनोवेशन काम आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आणि हे फावंडेशन स्टोनाचे फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे R&D मिनिस्टर तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर, आमचे सायडीकचे परवडचे आमदार तशेंच टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे, आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबर रेस मागूस संदीप बांदोडकर, रेस मागूस सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, आमचो पेनादी फ्रांत सरपंच स्वप्नील चोडणकर तशेंच सगळे पंचायत मेंबर आनी म्हाज्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचो दीस एक खुशालचो दीस एक कंटिन्युअस आमी रिक्वेस्ट करताले कित्याक आमच्या ह्या वाठारांत म्हणजे बेतीन सायडीन जर हजारांनी लोक हांगच्यान कम्यूट जाता, हांगच्यान पणजे वता, पणजेच्यान हांगा येता, पूण हांगा कसली सोय नाशिल्ली, थंय भुरग्यांक उबो रावतलो शेड नाशिल्ली, ती शेड हालींच घातलेली आमी, पूण ती बी तशी म्हणजे पुरती तशी नाशिल्ली, सो शेड जाय आसलेली, आमकां टॉयलेट. हांव सदांच हो इशू जो आसा हो हितून एसेंब्लीन मांडटालो की हांगच्यान वता आसतना जर कोणाक बायल मनशेक वॉशरूम जर यूज करपाक जाय जाल्यार ती सवलत नाशिल्ली, म्हणजे इतले त्रास सगळे भोगताले. पूण आयज तो दीस आयिल्लो आसा, एक लॉंग पेंडींग आमचो डिमांड आयज मंजूर जाल्लो आसा आनी अप्रॉक्सिमेटली हांवें सांगलें तशें 75 लाख रुपया ओडून हें रेनोवेशन आयज हांवें घडोवन येता आनी हांव खरें मना काळजांतल्यान आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन तुमकां साहेब ऑनरेबल R&D मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच हेका लागून आनी एक एडिशनल पयर तुमी पळयलां आसतलें न्यूजाचेर की 2 फेरी ज्यो आसा फेरी बोटी ह्यो आमकां एडिशनल आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टरान आमकां पास करून दिल्या आनी हांव आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा आमचे भोसले साहेब जे कंटिन्युअसली म्हाका दिसता ह्या कामाक लागून रेनोवेशनूय जालें आनी 2 नव्यो फेरीबोटी ताकाय लागून ते कंटिन्युअसली ते झुजताले आनी आयज फायनली ते दोनूय कामां आमची एक 2 फेरीबोटी आमकां पास जालेल्यो आसा. तश्योच रेनोवेशन एक लॉंग पेंडींग कितें जातालें स्वस्तीक बोट सायडीन येता, कितलेशेच हजारांनी ट्युरिस्ट हांगा येता, पूण हांगा जर पळयलें जाल्यार हो सामको इतली पोर्चुगीज एराची जेटी आशिल्ली फेरी बोट जेटी, पूण तशें रेनोवेशन जावंक ना. आयज सगळें रेनोवेशन तेंच्यांनी आमकां भोसले साहेबान सगळें एक्सप्लेनूय केलां कशें कशें कितें कितें येतलें. हांगा टॉयलेट ब्लॉकूय येतले, हांगा रेनोवेशनूय म्हणजे पेवर्स येतले, लोकांक रावपाक लागून शेडूय हांगा जातल्यो, हांगा बरें लायटींग जातलें म्हणजे सांजचे सुद्दां कोण आयले जाल्यार बरें ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसतलें आनी खरेंच आमच्या बेतीक आमकां एक फेस लिफ्ट मेळटलो. तशेंच हें सांगता आसतना हांव फक्त फुडें कंटिन्यू करून सांगता की GSIDCच्या मार्फत आमी आमचे फुडल्यान गाडे जे आसा हे आमी ब्युटिफिकेशनाक घेतलेले आसा. कित्याक हे म्हटल्यार आमचे मेन बेतीन म्हणजे ती सायड बेत आसूं ना ही सायड बेत आसूं, मेन हो जो नाको आसा हे आमचो बेतीचे फेस म्हटल्यार जाता, आमचें तोंड म्हटल्यार जाता आनी तेच जर आमचे ब्युटिफाय करूंक ना जाल्यार मातशें खंय तरी आमी ओडटाले, आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरूय तांकांय दिसताले. सो कंटिन्युअसली ते आनी आमी फाटल्यान लागून GSIDCच्या मार्फत आयज एक प्लॅन काडलेलो आसा. त्या प्लॅना भितर म्हणजे कशे गाडे प्लेसमेंट जातले, कशे लोकांक त्रास जायनासतना म्हणजे लोकांचे एम्प्लॉयमेंट पोटार पांय दिनासतना कशें आमकां ते सेव करून जातलें हें आमी फुडें व्हेलेलें आसा. आनी ऑल टुगेदर फेरी रॅम्प आनी आमचो फुडलो जो वाठार आसा जे थंय गाडे बीन आसा बेतीन तो दोनूय आमचो फेसलिफ्ट आमकां मेळटलो. हांव आनी एकदां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा आनी बेगींतले बेगीन हें काम कंप्लीट जावं आमकां आमचे सगळ्या गांवकारांक आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक हेजो फायदो जावं अशें मागता आनी म्हजी 2 उतरां काबार करता. देव बरें करूं.